हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलचे आमच्या गोंया खातीर. बाब मनोज, तुजे प्रॉब्लम कितें? तूं सगळ्यांकूच टार्गेट करता मरे. म्हटल्यार तूं एकटोच धुल्ले घडयेचो आनी बाकीचे सगळे पाड. अरे म्हाका एक सांग, तूं आतां इलेक्शनाक उबो रावला मरे. मनशाक मरे एक बेजीक सेन्स म्हणटा तें आसता. तूं आयज एक कॅन्डिडेट, MP कॅन्डिडेट, आनी तूं आयज लोकांक जो ट्रोल करता न्हू, म्हटल्यार तूं तुज्या वांगडा जे लोक आहात न्हू तांकां फक्त ट्रोलिंग करपाक शिकयलें. आतां म्हाका एक सांग रे, कॅप्टनान तुजें कितें वायट केलां? कॅप्टन म्हाजो फ्रेंड, हांव खंयच्या पार्टी लेवलाचेर उलयना. कॅप्टन म्हाजो एक्टिविस्ट फ्रेंड. आमच्या वांगडा तेणी आंदोलनां केलें, गोंया खातीर उबो रावला. तूं आयज ताका टार्गेट करता म्हटल्यार म्हाका एक सांग रे, तुजी लायकी आहा रे ताका टार्गेट करपाची? सोल्जर मरे तो, सोल्जर मरे, डिफेन्साचो मनीस मरे. देशाक सर्व केला मरे तेणी ह्या देशा खातीर. ह्या देशा खातीर योगदान आहा तेचें, ह्या गोंया खातीर योगदान आहा. जितलीं आंदोलनां जाल्या आनी प्रोटेस्ट जाल्या कितें रे, तांकां सगळ्यांक कॅप्टन उबो आहा मरे. कॅप्टन म्हादईक उबो आहा, कॅप्टन कळशा खातीर उबो आसा, कॅप्टन डबल ट्रॅकिंगाक उबो आसा, कॅप्टन तनमार पावर प्रोजेक्टाक निशेध करपाक उबो आसा, कॅप्टन आमचें पर्यावरण वाचोवपाक उबो आसा, कॅप्टन आमचे दोंगर वाचोवपाक उबो आसा, आमची शेतां वाचोवपाक उबो आसा. कितें रे? आनी कॅप्टन हेच्या पयलीं हें नासलेलो, मिनिस्टर नासलेलो करप्शन करपाक. तूं जो उलयता न्हू वीक कॅन्डिडेट दिला म्हणून, वीक कॅन्डिडेट तूं मरे. कॅप्टन इज नॉट अ वीक कॅन्डिडेट. एक एक्टिविस्ट केन्ना वीक कॅन्डिडेट नासता. एक एक्टिविस्ट केन्ना वीक कॅन्डिडेट नासता. तो कॅप्टन जिखो नाल्यार हारो रे. पूण जर सपोज कॅप्टन जिखलो न्हू, कितें आमकां एक्टिविस्टांक गॅरंटी आहा तो कितें तरी बरें करतलो म्हणून. जर हारलो न्हू जाल्यार कॅप्टन हारचो ना. आमी गोंयकार हारतले, आमी गोंयकार हारतले. आनी केन्नाच कोण एक्टिविजम करपाक सोदचो ना. आयज खऱ्या अर्थान एक्टिविस्टांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. हांव तुका वायट कांय उतार उलोवचो ना आयज. कित्याक सांग, तूं इलेक्शनाक रावला आनी म्हाका म्हाजे गोंयचे, आमच्या भारत देशाचें संविधान म्हाका खबर आहा. तुका हांव इन्सल्ट करचो ना ह्या इलेक्शनाच्या टायमाचेर, आनी तुका टार्गेट करचो ना. तूंय जिखल्या उपकारता, हांव देवा कडेन मागता तूंय जिखल्या पुरो म्हणून. कितें रे? पूण तूं दुसऱ्यांक टार्गेट करूं नाका. दिस इज टोटली रॉंग. तूं जर प्रेस कॉन्फरन्स आफयता आनी लोकांक टार्गेट करता ती. कॅप्टनान कोणाचें वायट करूंक ना रे. हांव कॅप्टनाक पर्सनली वळखता मरे, पर्सनली वळखता. कितें रे, तेंच्या पार्टीच्या भितून कितेंय ते मतभेद आहा, पूण कॅप्टनाक आयज इंडिया अलायन्सान एक तिकीट दिलें आनी एक एक्टिविस्टाक फुडें केला म्हटल्यार एक्टिविस्टांचें कर्तव्य जाता ते कॅप्टना वांगडा रावपाचें. आनी हांव ते एक्टिविस्ट कोण रावतले न रावतले म्हाका खबर ना. कॅप्टन म्हाजो बरो फ्रेंड आनी म्हाज्या वांगडा तेणी आंदोलनाय केलें. कितें रे, आनी प्रोटेस्टांक तो उबोय रावला. जेन्ना चांदोर डबल ट्रॅकिंगा खातीर लोक झगडटाले न्हू, तेन्ना हो कॅप्टन थंय आख्खी रातभर आसलेलो थंयसर. तूं सुद्दां कॅप्टनाक सारको वळखता मरे. तुका सुद्दां स्टेज ह्याच लोकांनी दिल्या मरे. स्वप्नेश शेल्लेकरान दिली स्टेज, कॅप्टनान तुका स्टेज दिली मरे. हां, ह्या लोकांनी तुका पयलीं सपोर्ट केल्लो मरे. आयज तूं खंय पाव रे. पळय, हांव आनी वायट कांयच उलोवंक वचना. तुका एकूच सांगता, तूं एक कॅन्डिडेट, कळ्ळें तुका. आनी तूं हो वीक तो वीक तूं म्हणूंक शकना. कोण वीक तो लोकांक खबर आहा, लोक डिसायड करतले. पळय, लोकांक जो मेन इलेक्शनाचो पावर म्हणटा न्हू, ती आमची वोटींग. आमी लोक डिसायड करतले कोणाक हाडपाचो आनी कोणाक हाडपाचो न्हू. आनी कोण वीक आनी कोण स्ट्रॉंग तो आमी डिसायड करतले. कळ्ळें तुका. तूं कॅप्टना बद्दल तशें उलोवं नाका. आमी तुज्या बद्दल इलेक्शनाक आतां कांय उलोवचें ना. कळ्ळें तुका. कितें रे, तूंय इलेक्शन लड, ऑपोजीट आहा तेणीय लड, आनी इलेक्शन पद्दतीन जावं न्ही. स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसपाक जाय रे. स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसपाक जाय. जिको हारो, गोंयकार आमी, गोंयांत राखूंक जाय. एक जावया आनी गोंयांत राखया. तूं लोकांक टार्गेट कर नाका. आमच्या भितून मतभेद जे आहात न्हू, तुज्या भितून म्हाज्या भितून, सायडीक दवरया. तूं इलेक्शन कंटेस्ट कर, तूं जीक, कांयच फरक पडचो ना. फाल्यां की तूं जर गोंय खरो मना पासून जर गोंय राखूंक उबो रावलो, आमी रावतले तुज्या वांगडा. कितें रे, पूण तुजें प्रॉब्लम कितें खबर आहा? तुका कित्याक लोक सपोर्ट करिना तें खबर आहा तुका? कितें रे, तूं मरे सगळीं आंदोलनां अर्दवट सांडली म्हणून तुका लोक भियेता. कळशाचें आंदोलन अर्दवट सांडलें, म्हादईचें आंदोलन अर्दवट सांडलें. तूं वयता थंयसर सगळें मरे ते लोकांचें आंदोलन आहा तें हायजॅक करपाक ट्राय केलें. म्हणून तुका लोक बी टीम म्हणटा न्हू. कितें रे, तेचेर चड उलोवया नाका. पूण तूं कॅप्टन आसले एक्टिविस्टांक टार्गेट कर नाका. मागीर आमकां विचार करचो पडटलो की तुका BJPन सुपारी दिल्या एक्टिविस्टांक काबार करपाची, आनी तूं हेंच करीत येयला. तूं एक्टिविस्टांक काबार करपाक उठला. तुका लिटरली आयज एक्टिविस्टांक काबार करपाची सुपारी दिल्लेली आसा. कितें रे, नाल्यार तूं एक कॅन्डिडेट आसतना असो उलोवचो नासलेलो कॅप्टनाच्या अगेन्स्ट. कॅप्टन एक बरो मनीस, लोकांनी ताका वोट मारूं अगर ना मारूं, पूण कॅप्टन बरो मनीस, ह्या गोंया खातीर वावरता, गोंया खातीर झगडटा. आनी कॅप्टन जर सपोज निवडून येयलो, कितें करतलो म्हणून तरी गॅरंटी आसा. तुजे भशेन न्हू तो. कितें रे, तुजे भशेन तो रोडान पयशे मागपी न्हू कॅप्टन. रोडान पयशे मागपी न्हू. ताका जेन्ना तिकीट मेळनासलेली न्हू, तेन्ना हांवें ताका विचारलें, कॅप्टन कितें प्रेशर लायला मरे? शंकर नो म्हूण पावलो. आपूण प्रेशर कांय लावना. दिवपाचें जाल्यार दिवनी, ना जाल्यार आसूनी म्हणून सांगलें म्हाका हेणी. कळ्ळें तुका. कितें, तुका एक सांगता, तो हिंदू आसो, क्रिस्तांव आसो, मुस्लीम आसो, ओके, जेन्ना तो उबो रावला तो गोंयकार, तो भारतीय, आनी तो आमचो एक्टिविस्ट. आनी एक्टिविस्ट सदांच मरे एकामेकाक सपोर्ट करतात. कळ्ळें तुका. तूं कसल्या रक्ताचो तोच म्हाका कळना. देव बरें करूं.